हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सकाळ सकाळ फुडें सवायपाचांक आमी आयज गेली वॉकिंगेक आनी आयकोपा शकता किडे रडटा आनी खूब काळोख आशिल्लो रस्त्यार. मेन रोडार आमी वॉकिंगेक गेल्ली आनी हांगा पळयात कितले डरावना सीन. सामको हे कसो एक टनल कसो दिसता पयसुल्यान पळोवपाक. आनी किड्यांचो आवाज, पक्ष्यांचो आवाज. पक्षी तितले उठोनाशिल्ले दिसता कारण सवाय 5 जाल्ली, उजवाड जावनाशिल्लो आनी हांव ओग्गी आशिल्लें. व्हिडिओ हांव कांय उलोवना. मागीर मिस्टर म्हणटा जालें तुजें सकाळ सकाळ फुडें स्टार्ट. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो हांव ओग्गी रावन बेश्टो हांवें एक क्लिप काडलेलो. मागीर आमी अर्द्याकसान परतलीं परत येवपाक. आनी आयज मातशी फुडें गेल्लीं आमी एज कम्पेर्ड टू काल. काल आमी मातशी लागींच वचून येयल्लीं कारण फर्स्ट डे आशिल्लो. आयज मातशी पयस गेल्लीं. सो पळयात कितलो काळोख तो, उजवाड सुद्दां जावनाशिल्लो. घरा पावलीं आमी सारकी 5 मिनटां कितें आशिल्लीं. त्या टायमार आमी घरा पावलीं. बाबा ब्रश कर, उठ उठ उठ. जोर आसा तर चपाती खा आनी वखद घे. चल पो उरतो मागीर 2 दीस वचपाचो, स्कुलान वचपा उरतलो. उठ, मोबायल दिता. चल उठ, ब्रश कर. चल बेगीन. पळय दांत पळय ते. काल चिकन हाडलें मरे, दांतां फारवलें पळय कशें. उठ उठ बाबा, उठ. चपाती केल्या. उठ उठ बेगीन उठ. जोर येयलो म्हणून होतोच न्हिदोन रावप ना. उठ, यो चपाती खा पयलीं. तोंड धुय आनी. हेणे पयलीं धुयल्या हें आनी सुकयल्याक, सुकोवन घेतल्याक. आनी आतां हे चिरुया आदोळेर. सो भेंडे हांवें अशे बारीक चिरून घेतल्याक आनी सुके दवरल्याक. उदक बिदक कांय लागना हांकां. आनी 2 कांदे चिरल्याक, टोमॅटो 1 आनी 2 मिरची. तूं पयलीं तयार न्हू रांदपा? तुका रांदपा दवरलायच घरा काय जोर येयलो म्हणून दवरला? रांदपा दवरला. सो आयदन तापलां आनी आतां आमी हितून घालया तेल. तुमकां जाय तशें एप्लाय करा. हांव चड घालचें ना, म्हाका तेल चड आवडना. तेल तापत येयलां आनी आतां आमी हितून जिरें घडोवया इल्लेशें. आतां आमी हितून कांदो तळसुया. कांदो आमकां गोल्डन ब्रावन जायसर तळसुपाक जाय. आतां हांव हितून घालता लसूण मोठीशी एक बारीक केल्ली. मिरसांगो, सो आतां हितून आमी घालुया टोमॅटो. आतां आमी इल्लेशें मीठ घालया हितून. टोमॅटो मातसो बेगीन मोव पडपाक लागून. सो टोमॅटो मातसो मोव जाल्लो आसा आनी आतां आमी हितून घालुया भेंडी. भेंडे घालुया, भेंडे. आनी येन्ना कांयच घालपाना मसालो. मातशें तळसुया बरी.
भाजी मातशी बारीक जावनी आवळून येवनी 5-6 मिनटां आनी धापूनय दवरपाची ना. उदक सुटो जायना. उदक सुटत जाल्यार सगळी बुळबुळीत जातली भाजी. आतां आमी हितून उडोवया 2 सोलां, हळद पावडर, मिरची पावडर, गरम मसाला. आता बरी तळसून घेऊया भाजी. मिक्स करूया सगळो मसालो. भाजी हांवें मिक्स केल्ली आसा आनी आतां आमी इल्लें मीठ उडोवया. उदक हांवें मीठ उडयल्लें सो आतां मातशें कमी उडयतलें. टोमॅटो जेन्ना मोव करपाक हांवें मीठ उडयल्लें सो पळोवन घालया सारकें. आतां एका लो फ्लेमीचेर धापून दवरया अशी. वाटेन थंय भाजी करपाक दवरली. आतां आमी हांगा चिकन मॅरिनेट करूया. चिकन हें फ्रिजान आशिल्लें सो आतां हांव हितून सुटपाक लागून बेगीन मीठ उडयता इल्लें सो दॅट मातशें बेगीन हें सुट्टलें चिकन जें एकदम फ्रिजान दवरून घट जाल्लें आसा. हेका अशें दवरुया. आतां भाजी पळोवया कितें जालें ती. भाजयेक मातशें उदक सुटलां. जाय तितल्या भाजी आनी मातशें धापून दवरुया. पळयात 2 मिनटां सुद्दां लागोना म्हाका हें सोडपाक. फक्त 2 मिनटांनी हांवें फक्त मीठ घातलें आनी उदक घातलें. तें तुमकां हांवें दाखोवना. मीठ पयलीं उडयल्लें आनी मागीर उदक घातलें. उदकान रोखडें तें मेल्ट जावन मीठ सगळें मेल्ट जालें आनी फोडी सुटल्यो. अशें तुमी नुस्तें सुद्दां जेन्ना घट जाता फ्रिजांतलें आनी तुमकां सकाळचें काम बेगीन कामाक बीन वचपाचें आसता आनी उदक घातलें सुद्दां जर नुस्तें सुटना जाल्यार तितून थोडेंशें मीठ घालात आनी हें 2 मिनटांनी अशें कुडके पळयात सळसळीत कशें जालें तें सामकें. चिकन पयलीं मॅरिनेट करून घेवया. तेका लागून हांव पयलीं घालता हितून मीठ, मिरची पावडर, गरम मसाला, हें हांव चिकन 65 टायप करता. पळोवया कितें जाता तें. इल्लीशी आलें लसणाची पेस्ट घालुया आनी हांगा चविष्ट अशी भाजी तयार जाल्ली आसा भेंड्याची. आतां हिका बंद करूया, धापून दवरुया. हितून पिळुया अर्द लिंबू आनी बरें कालोवन घेवया. कितें कमी पडला जाल्यार एक्स्ट्रा घालपाक शकता तुमी. कॉर्नफ्लावर यूज करता. कॉर्नफ्लावर घालया पयलीं बशेन नाल्यार चड पडटलो अदमास कळचो ना. इतलो हांवें बशेन घेतला कॉर्नफ्लावर. आतां तो घालुया हितून. मैदो तितलोच सेम क्वॉन्टिटी घेतला तोवूय घालुया. इल्लोसो बशेन हांवें घेतला चिमटीभर बेकिंग सोडा. आतां हें सगळें कालोवया, मिक्स करुया सारकें आनी जें कितें कमी पडलां तें घालचें पडटलें. मीठ मातशें घालचें पडटा कारण आमी मीठ फोडींग लायलां आनी मागीर आमी हितून कॉर्नफ्लावर एड केला आनी मैदो सो तेजो टेस्ट मातसो कमी जाता मिठाचो. सो मातशें परत घालचें पडटलें पळोवन. सो हांवें हितून इल्लेशें धंय बडयलां हातीन. म्हाज्या एक हात म्हाजो हांगा कालिल्लो आशिल्लो बुडयल्लो हितून. सो मोबायल धरपाक मेळना सो हांवें पयलीं धंय वतलें आनी तुमकां दाखयलां कितलें तें बरें मिक्स करुया. सो हांवें सगळें लायिल्लें आसा आनी एक्स्ट्रा हांवें कांयच घालुना. जें कितें तुमकां हांगा दिसलां व्हिडियोन तितलेंच आसा. सो हांवें आतां धापून दवरता आनी जेन्ना जेवणाचो टायम जातलो तेजे पयलीं अर्दवर पयलीं हें आमी फ्राय करुया. चिकन हांवें मॅरिनेट करपाक दवरलेलें फ्रिजान काडून आनी आतां काडलां भायर आनी आतां आमी तेल गरम करपाक दवरलां. थोड्या वेळान घालुया तेलान.
सो आमी अयांशाच्या बर्थडे दिसा चिकन फ्राय केल्लें तें तेल तशेंच दवरलेलें धापून आनी चिकन खूब उरलेलें चिकन भरपूर हाडलेलें सो आमी तें फ्रिजान काडून दवरलेलें सो हांवें तें तेल यूज केलां तितूनूच घातले फोडी फ्राय करपाक एकदम ज्युसी आनी टेस्टी क्रिस्पी अश्यो चिकनाच्यो फोडी फ्राय जावन येल्ल्यो आसात आनी अयांश आमचो आयज बरो ना आनी परत न्हिदलो दनपारां जेवचे पयलीं हांवें बेगीन हांगा चिकन फ्राय केलें आनी मागीर ताका उठयलो खावपाक आमचे जेवण बीन जाल्लें आसा आनी आतां जालें 4 आनी म्हाका ह्यो मिरसांगो बेश्ट्यो घालता किल्लोपा हांगा जाल्यो बियो हें पळयात आलें हांगा एक कोंब येयला आनी हांगा एक कोंब येयला सो आमी खंय घालया रे अयांश हांगा घाली हांगा एलोवेरा आशिल्लें म्हागेलें तें काडलें हांगासरलें सो हितून आमी घालया मिरसांगोच्यो बियो घातल्या बेश्टी पुरोया अशें वयल्या वयर हांगा एक मिरसांग घालता 2 मिरसांगो हांवें ह्या क्रेटीन लायल्याक आनी तितून 2 घातल्याक आनी हे म्हाजे एलोवेरा माय लव एलोवेरा हेका एक कोंब येता हांगा एलोवेराचो बारीकसो कोंब येता हांगा हो पळयात एलोवेराचो पेटो आनी अशेंच कोंब येवं जाय तेका कोंब येयना हरशीं एकूच कोंब येयला हे क्रेटीन पळयात हांवें कितले हांगा तुळशीचे रोंपे काल हाडून वडयले आनी हे म्हाका आतां रोव जाय सगळे हे रोवपाचें काम करुया चल रोंपे हाड चल एक रोंपो रोवया हांगा तुळशीचो तुळशी रोंपो हो पळयात हांगा एक रोयता हांव मागीर एक रोंप खंय रे रोंपा हाड मरे ओडो नाका हांगा एक रोयलो सो गायज झाडां रोवन जालीं आनी न्हांवून बिवोन मेकळीं जालीं आमी च्या बीन पिली आनी आतां आमी बेश्टी एक पासये वयता वॉटरफॉलार वयता हांव अयांश आनी आमची नेबर सो तुमी बीन पळयात आमचो वॉटरफॉल आयज खूब पावस पडलेलो सो वॉटरफॉला भरपूर उदक येयलां आसतलें पळोवया कितलें उदक येयलां तें सो गायज पळयात हांगा नो एंट्री बोर्ड मारलेलो आसा धबधब्यार वचपाक बंदी आसा हांगा टुरिस्ट बीन सगळे बंद केल्याक बिकॉज खूब उदक मदीं अकस्मात उदक बिदक येता दॅट्स वाय सो आमी आतां वयतात वॉटरफॉलार फायनली आमी वॉटरफॉलार पावली आसा आनी हांगा कोण तरी येयल्ले ते गेले आतां आनी पळयात वॉटरफॉलार उदक कितलें येयला ते पळयात चड ना मातशें आसा कमी आसा पूण आसा पावस जर पडोन गेलो सो पावस पडटा पळय त्या टायमार मातशें चड येता उदक आनी आतांय बीन बरें दिसता पळोवपाक हांगा राव फाटल्यान राव पळय मरे जोर येयला आनी हांव ताका हांगा घेवन येयला वॉटरफॉलार बेश्टी एक टायमपास म्हणून आतां मातसो कमी आसा जोर
हय हेटूय मारलो बोर्ड. असो कोको कसो व्हांवता. सो गायज पळयात आमचो वॉटरफॉल करमळे केरी फोंडा गोवा. हा पळयात आनी एक बोर्ड मारलेलो आसा, नो एंट्री ऑन द वॉटरफॉल. उदकान वयर वचपाक मनाई आसा, धबधब्यार वचपाक बंदी. सो कोणे वयर वचपाचे ट्राय करपाचे ना, फक्त हांगा येवन पळोवपाचो, फोटो मारपाचो आनी वचपाचें. आनी हे पळया सकले सायडीन उदक व्हांवता कशें तें. बाय बाय वॉटरफॉल, वी आर गोईंग होम. बाय बाय. हेवटेन काय दिसती पडना या मरे.